कालचें बजेट हे खूब वेगळेपणाचें बजेट सगळ्यांत म्हत्वाचे ज्यांच्यो सॅलरी उत्पन्न 12 लाख आसा तांकां टॅक्स डिडक्शन ना लक्षांत घ्या आनी जेन्ना 12 लाखां वयल्यान वता पळय वयर ताका स्लॅब दिल्या 5%, 10% आनी मागीर सामके 30 लाखां वयर पावले नंतर 30% एन अबव हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की हे सरकार फक्त गरीब लोकांक किंवा श्रीमंत लोकांकूच हातभार लायना तर मिडल इन्कम ग्रूप जे आसा तांकांय हेल्प करता जशें हे बजेटान इन्कम टॅक्सान ह्या सरकारान मदत केल्या तशीच हावजिंगाक मदत केल्या आनी हावजिंगाक मदत करता आसतना वेगळे वेगळे विशय घेवन तांणी सबसिडायज लोन सँक्शन करपा खातीर बँकांनी फुडें सरचें आनी त्या खातीर कितलेशेच बजेट वाडयला दुसरी गोश्ट म्हणजे जो मिडल इन्कम ग्रूप आसा ताका दुसरें इम्पॉर्टंट इज हावजिंग आनी त्या खातीर ती योजना करता आसतना सुद्दां तिसरें आनी तिसरो थर्ड इम्पॉर्टंट थिंग इज मेडिकलान ज्यो गोश्टी कमी पडटात त्यो दिवपाचो प्रयत्न तांणी हे केला दुसरें मेडिकल सीट वाडोवपाची डिसिजन घेतला म्हणजे एका वटेन मेडिकल सगळे कडेन सबसिडायज हेणें दिवपाचें ठरलां आनी दुसरे वटेन मेडिकलाचे सीट जे आसा ते वाडोवपाचें डिसिजन घेतलां म्हणजे खंयचो गांवांत जर तो पावना जाल्यार तो पावचो हें इंटेन्शन सरकाराच्या मनांत आसा आनी तेका तिसरी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इज पेन्शन स्कीम तांणी पयलींचीच डिक्लेअर केल्ली आसा तातूंत ज्यो मोनोपोली आशिल्ल्यो त्यो कुशीक काडल्या म्हणजे खंयची एक संस्था अमकें करपाक सोदता जाल्यार ते वेगळे वेगळे गोश्टी कुशीक काडिल्ले आसा सगळ्यांत चवथी जी गोश्ट आसा ती अग्रिकल्चर बेज आसा आनी ही अग्रिकल्चर बेज जे आसा ते म्हणजे आमी सपोर्ट प्रायस म्हणटा तो सपोर्ट प्रायस वाडोवपा खातीर प्रत्येक स्टेटीक हो सपोर्ट प्रायस वेगळे वेगळे तरेन आसा आनी तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर तें बजेट वाडयलां तिसरें इज आमची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इन टर्म्स ऑफ रोड्स ब्रिजीस तें फर्स्ट टायम तें बजेट वाडिल्लें आसा ह्या खातीर जे MOST MORTH डिपार्टमेंट जें आसा तें स्ट्रॉंग जाल्लें आसा त्या नंतर रेल्वे ही जी आसा तातूंत परत बजेट वाडयला तातूंतूय बरे प्रमाणे बजेट वाडयल्ल्या कारणान नवे रुट्स डिक्लेअर केल्या आनी त्या रुट्साचो फायदो गरीब जनतेक जातलो म्हणजे बजेट करता आसतना सगळ्या घटकांक योग्य न्याय कसो दितलो हें पळोवपाचें आमच्या फायनान्स मिनिस्टरान आनी प्रायम मिनिस्टरान लक्ष घातिल्लें आसा आनी त्या खातीर एक बरें बजेट आमचे कडेन दिल्लें आसा तें इम्प्लिमेंट करपाची जबाबदारी आमची आसा. थँक्यू.